сестра Траута, ам касам барселейта, тачи бадарер конаса, сам пурбрит мокртало, тасо сангатам кандита. आज या आराधना वेळार आम्ही नियाळ करया देव बोऱ्यांक कष्ट येवंक सोडता उण्यार पार करस हजार आसच्या मोगाळा जेजू तुका आम्ही आराधन करता आणि नामान करता आमच्या मोगा खातीर आनी आमकां आमच्या पातकांतले बाचाव करूंक तूं सर्गींत हांवन देवन आयलोय मनशाचें रूप घेवन आमच्या गतेंत तूं जियेलोय आमचे गतेर कुर्सार कश्ट सोसून आनी रगत वारोवन तुजो जीव बापाक भेटयलो कितेंच पातां करिनातल्या तुवें आमच्या पातकां खातीर कश्ट मरण सोसून आमच्या कश्टांक नवो अर्थ दिलो आमच्या जिणेंतले कश्ट आनी दूख खंत आनी बेजारांय तुका आमी समर्पिता आमच्या कश्टांत आमकां सांडून घालिनाका आमकां तुजो सांगात दी आनी तुज्या कुशेक कल्तीमान घालूंक आमकां तुजो आदार दी तुजे सांगाता कसलो थोडो वेळ आमकां तुज्या सक्तीन बरोवं आनी आमचे सोर कश्ट पिडा शिडा हाळू करूंक आदार जावं तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक तुमची जवाब तुजे खुशेक हांव कल्तीमान घालतां
तुझ्या कुशेक आम्ही कल्तीमान घालता। मुझा जिणयेंत कश्टांनी रेवोड घाल्ल्या वेळार तुझ्या कुशेक आम्ही कल्तीमान घालता। मरणा वरवीं कुटुंबाच्या मोगाच्या मनशांचो वेगळो आसार सोसूंक साद जायनासल्या वेळार तुझ्या कुशेक आम्ही कल्तीमान घालता। जिवितांत सलवणे वयर सलवणे मेळोवन जिणी निराशेन बुडल्या वेळार तुझ्या कुशेक आम्ही कल्तीमान घालता। आमच्या कश्टांत तुका उलो मारून आमकां जाप मेळनातल्या वेळार तुझ्या कुशेक आम्ही कल्तीमान घालता। अवचित पिडेन कंगाल जाल्ली जिणी समजूंक साद जायनातल्या वेळार तुझ्या कुशेक आम्ही कल्तीमान घालता। आम्ही चिंतनातल्या वेळार कश्टां अनवरांक आम्ही सांपडल्या वेळार तुझ्या कुशेक आम्ही कल्तीमान घालता। तोड वेळ मौन रावन आमच्या जिणयेचे कश्ट अनवरां मतेचे नासमाधान निराशपण वळखून घेवया। सोमेजीच्या पांयांतळी दवरया। तुकंडीत जावन आमचेर दिश्ट घालता। ताचे मारिफांत आमच्या कश्ट अनवरांक पर्याय आसा। निराशपण आपणाय नासतना भरवसो दवरून ताचो पाठलाव करून तो आमकां आबोण दिता। आमकां हर एकल्याक एक तो भरवसो जेजूचे कुर्सा मरण उपरांत ताचें पुनर्जिवनपण। आमच्या कश्ट अनवरां आयल्या उपरांत आमकां एक बरेपणाच्या वाटेक तो व्हरून पावयता। केदना आमचो भरवसो थीर आसा, घट आसा, केदना आमी भावार्थ ताजेर दवरता। पेदळमसर आमच्या जिणयेंत आमकां सांबाळ्ळ्याक, राखोन व्हेल्ल्याक, आमी सोमयाक अर्घां दिवया। अर्घां दिवचें गीत आतां गाव्या। पेज नंबर 146 146। तू सोम्या बरसू,
मोगाचनो आमकां एक सवाल येवंक बरो उपजोवंक बरो आमच्या जिणेंत. देव बोऱ्यां कित्याक कश्ट येवंक सोडता ही एक सवाल आमकां हर एकल्याक दिसपोटेन दसता. जायते पावटी आमी पत्रांनी वाचता चिंतनांतले संवसार हें घडता. कोणी यात्री पैणा गेल्ली पूर्णशेता भेट करूं केल्ली बागेवन जाग्या पैण करून गेल्ली पाटी येतना अवघडान अंतरली ह्या बऱ्या कार्याक वसोंक भायसरली वाटेर येतना अवघडाक अवघडा सांपडतात. थोडी मरण पावतात घरा धावन भायर सरली परत्यान बिडाराक पावतात पूण आमी नेणा. विविध तरांची असलीं घडिता आमकां हर एकल्याक आमी जाणा हर एकलो आमी जाणा. तरी आमच्या कुटुंबांत जी चिंतीनांतल्या बरी कश्ट अनवरां येतात तेन्ना आमकां त्या सवालाक जाप सोदूंक जायना. केन्ना आमी खंतीन बेजारायन दुखेस्त असो रुदान करून आसा तेन्ना आमकां कितें करचें म्हूण कळनासतना कळनांतल्या वेळार जेजू आमकां वाट दाखोवन दिता म्हणलो तसो बरवसो दवरलो ताचो पाटला करूंक आमकां आपोवणें दिता. पवित्र पुस्तकांत ह्या विशयांत आमी खंय पळयता जॉबाची जिणी. जॉब कितें जावन आसलो एक प्रामाणीक निर्दोशी आनी देवाक भियोंसलसो व्यक्ती तो वायटाक पाठ करतलो. देवान ताचें जिवीत बेसावान बरयल्लें जायती ग्रेस्तकाय आनी भुरगेंपणां ताका आसलीं. ताजी जिणी संतोश भरीत आसली पूण जॉबाच्या जिवितांत अवचित कश्ट आयले. ताजी ग्रेस्तकाय गोरवां बकरे शेतां भाटां सगळीं नासलीं. ताजे पूत धुवो मरण पावल्यो. हें सगळें नासतना जॉबाची जाप अशी आसली विणगो हांव आवयच्या गर्भांत भायर आसरलो विणगो परत्यान हांव वेतलो. सर्वेश्वरान म्हाका दिलें सर्वेश्वरान काडून व्हेलें सर्वेश्वराचें नांव सदैव जावन. जो पत्रियार्क ही उतरां उलोवंक सोंपलो पूण आमी असक सैमाचे आमी असल्या कश्टान वरांक सांपडल्या वेळार हीं उतरां उलोवंक तितली सुलाभ नात. पत्र एक जावन आमी दुखेस्त आसल्या वेळार रुदान करून आसल्या वेळार कश्ट जावन आसात. जॉबाची काणी थंय सखेर जायना. ताज्या उपरांत सगळे तेज्या कुडीर गाय पांयांत तावन ताळवे पर्यंत केसोळे जाल्यो आनी जॉब आपलें आंग करपूंक एक कैले कुडको घेवन गोबरांत वचून बसलो. त्या वेळार ताजी बायल येवन ताका म्हणटा तूं तुज्या प्रामाणीकपणाक आनीकय थीर रावताय देवाचेर शिरोप घाल आनी मोर. पूण जॉब जाप दिवन म्हणटा तूं एक मूर्ख स्त्रिये भशेन उलयताय. आमी देवाकडचे सुख स्विकार करता तर दूख कित्याक स्विकार करूंक नजो. ह्या सगळ्या विघ्नां जॉबान आपल्या खंयच्याय उतरांनी खंयच्याय घडये एकच एक पातक केलें ना देवाच्या विरोध तो उलयलो ना. आमच्या जिणे विशयान दिलो नियाळ करया. म्हजी जिणी कशी आसा म्हाका कश्ट अनवरां आयल्या वेळार कसली प्रतिक्रिया हांव दाखयता. हांव निराश जातां गे देदस्पर जातां गे देवान म्हाका कितें आसडलां म्हूण बोबाट मारतां गे देवान म्हाका ह्या कश्टान कितें आगलां म्हणून आमी निराश जावन देदस्पर जावन कितें करचें म्हूण कळिनासतना मतीचें समाधान उगडावन आसा हांव गी. ह्या आमचो भरवसो आमकां धैर्य दिता जेजू आमकां धैर्य दिता तोच जेजू ह्या पवित्र सक्रमंतांत हजार आसा ताचे कडेन उलोवया.
कशें जॉबान केलें म्हज्या जिणेंत ती हांवें करूंक म्हाका गड भोंवळ दिसलो समया गठाय दी समया म्हणून आमचें मागणें जावन आसूं दी जॉब देवाक विरोध वसना पूण तो ताजे कश्ट सोसूंक जाल जावंक ना त्या वेळार तो आपल्या जल्मा दिसाचेर शिरापता ताका बुजोवंक ते एक इश्ट आयले आनी तेगी इश्ट जॉबाक बुजोवच्या बदलाक ताजे सोर कश्टां कारण जॉबाचें पातक म्हूण ताका तिपूंक लागले पूण जॉब देवा वतार विरोध वसना आनी तो देवा थंय विश्वास रावल्ल्यान ताच्या जिवितांत कितें घडलें तें आमी जाणां देवाक तो देवाचेर भरोसो दवरता देवा कडेन तो संबंद आसा करता देव देवा कडेन तो सांबाळून विचारता पूण ताका समजना तें तो जाणा अखेरीक तो विश्वास रावलो पातळ करिनासतना रावलो देवाचे सराप घालिनासतना रावलो आनी ताका पयलींचे सर्तीक देवाची बेसावां आनी आशिर्वादां मेळ्ळीं हें ताका देवाचें वर्तें भाग जावन आसा जेजून आमचे खातीर आमच्या सरुणे खातीर आपल्या एका स्पुताक ओपोवन दिलो आमकां आत्मीक जिवीताचें काण जावन ताच्या पुताचें उडन रगत पवित्र एखरिस्त म्हाका मारिफात आमकां दिली तूं जेजू ह्या पवित्र एखरिस्तांत आसा तूं आमचे कश्ट जाणा आमचें नासमाधान तो जाणा आमचें निराशपण तो जाणा आमची बेजाराय तो जाणा आमी सकट ताज्या पांयां ताळे आमी समर्पया सोम्याची स्तुती स्तुती करया पान नंबर 116 नंबर 204 सगळो सुजेजूक समर्पिता सगळो जेजूक समर्पिता कुशे सर्वा So
કેટલા સબિત અત્તાવરેત ઉતરાની બરલે ગીત અમે ગાયલે તી ઉતરા આમચા કાળજાની કોનસોન રમોન તી સદાંસ આમચા જિનિયસ વાંટો જાઉં દે કાલી ગીત યા કંથાર ગાયલાર પાવાના કીથી અમે ઉતરા મારે ફાત તે કંથાર ઉસારલી તે આમચા જિનિયંત જીવક આમી પ્રયત્ન કેલ્લે વણાર જેઝુ આમકા ગજચે કૃપા અને આશીર્વાદાન દિતા આમચી જીણી કૃપેંદ ભરતા આમકા મોતીચી અને કુડીચી ભલાયકી તો ફવો કરતા દેખુન મગાચન આસ અંગસરસ્ચા યા પોવી સરકામિંતાન હાજરસ્ચા જેઝુક જેઝુ ઘડે આમચે સર્વસ્વ અમે સમર્પ્યા આમચે ઉણેપણ આમચે કષ્ટ આમચી અનવરાં સર્વસ્વ જાતે અમે દિવ્યા આમકાં કષ્ટા વેળાર આકાંતા વેળાર વાટ દઈ સુમ્યા નિરાશી દામ આમકાં સોડી નાકા તુજેર ભરોસો દોન તુજો પાટલા કરું આમકાં ફાવ કર સદાંશ આમચે કસકી જીવિત શાંત કન પેજારાય કરું આસ્ત બિધિ બોધિક સંસારી રટાવ્યોશન મેતેર જાય નસ્તના તુજેર સંપૂર્ણ ભરોસો દોન તુકા સુસર આમચે કષ્ટ અનવર આમી સમર્પણ તુજો પાટલાવ કરચાક સદાંશ આમકાં બરે મૌન દી બરે કાળીજ દી ઉક પારી મૌન આમકાં જી તુકા દિનવાસુંકુ આમકાં ફવ કર થોડો વેળ મૌનપણે જીજુ મુખાર અમે કરશ્યા મુજે જીવિત કશે આશા કીતે ઉણ્યા પણ આશા કીતે જીજુને ભરતી કરી છે કસલી કંત બેસરાય રાટાવળે મુજે તે આશાત કસલે આકાંતા તા આશા જીજુ તુ મુજો ભરવસો ઘટ આશા ગી જીજુ તુ મુજો વિશ્વાસ કોસો આશા તે આવશ્યાંત થોડો વેળ અમે નિયાળ્યા તુમચી જવાબ સમ્યા આમચે માગણે આઈક મોગાળા સમ્યા વિવિધ પીડેની આજચ્યા સૌર પીડેસ્તાંક બરી ભલાયકી દે મૂળ માગતા સમ્યા આમચે માગણે આઈક અવચિત અવગડાવરવી મરણ પવન વડા દુકાંત આસલા કુટુંબાંક તું બુજવણ પાટય મૂળ માગતા સમ્યા આમચે માગણે આઈક જીવિતાંત વિવિધ સમસ્યા રેવડોન જીવિકવાત કરું કો નીચે ઉકરતેલા સર્વાંક મોતીક ઉજવાડ દેવનું જીણી મલાદીક મૂળને સમજો કો તંકા આધાર દે મૂળ માગતા સુમ્યા આમચે માગણે આઈક વિવિધ વાઈટ સવયાંક બલી જાવન જીવિતાચી દિશા હોગડાવન કષ્ટ તેલાંક હોગડાવન કષ્ટ તેલાંક જીણી બદલોંચી જીની પરિવર્તનાચી વાટ દાખય મૂળ માગતા સુમ્યા આમચે માગણે આઈક આમી સર્વની આમચ્યા જીણીએ કષ્ટ તના વર્ત્યા સ્વસ્નિકાયન સ્વીકાર કરું અને તુજે કુશે કલ્તિમાન ઘલું કો કૃપા આદી મૂળ માગતા સુમ્યા આમચે માગણે આઈક સ્વામીજી જો કંડિત આમચી માગણે આઈકતા આમચા કાળજાન કિતે આસા તે સકટ તો જાણા આમચા કાળજાક તાજો ઉજવાડ ઘાલન કાળજાન તાસ્તાને સોલ મેળે પણ વાઈટ કાણ ઉડવન તાજો ઉજવાડ ભરોન
म्हण तसो लावो एक मनोभव दवरून आमची काळजां समाजाचो उक्ती करया आनी ताचे आशिर्वाद स्विकार करूंक आमकां सामी तयार करया. पवित्र सकामेंत काल तुझ्या कष्टां सोगडास तुवें आमकां सोडला. तुझ्या सर्वण सफळ सदांचा आमचे ते आमी बोगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं. आमकां दयेन फाव तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासना. कृष्ण बलिदान अर्गां बलिदान जावन पेटयतात. अविनाश क्वाड्रस चर्च बी वडो रायन सिक्वेरा किन्निगोळी सलीन डिसोसा बायदाल ये वडो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी
आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्त जी कृपा देवा सो मोग आणि पवित्रत्व सो एक वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाचन पेस्ता तयार जावन सालोरच्या मानाक आम्ही नवेन करूंक सांगाता मेळ्ळ्या पवित्र कृष्ण बलिदान भेटो सांगाता मेळ्ळ्या हे हांव न्हू ह्या वर्साचे फेस्त आचरण आमकां हर एकल्याक बेसवांनी भरलेलें जावन दी सालोच्या मजतीन आमच्या जिणे दसरे निराशपण पयस करून आमचे सोर गरजो ताच्या पाठीपात देव आमकां फावो करूं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदान आमी मागया आतां ह्या पवित्र रितीन फावत भरी आमी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखोवन घेवया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबडिनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून अंतोणांव सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून बगेवन सदांच हांव काम रे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमचे पातकां बोगसून आमकां सस्ताच्या जिविता पावो सर्गींच्या मोगळा बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन
भगवानलोर दुर्बळांच्या सेवेत विश्वासी रावो आणि रक्त साक्षाचे कष्ट मरण ससून मैमे वंजांक पावलो ताज्या मोगा सारखो दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आणि ताज्या मेटांनी सलोंक आमकां बोळ दी आमच्या सोम्या तुज्या भुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करू देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणा जियेता आणि राजवड सलयता सासनाच्या सासना पावलून तेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, सोम्याक मोगाची तुमी. तुमचे पसत आमी सदांच देवाची उपकार स्तुती करूंक फावो, कित्याक पवित्रपण दिता त्या आत्म्या उदेशी आनी सताच्या भावार्था वरवीं तुमी सडवण जोडचे खातीर देवान तुमकां प्रथम फळां जावंक विंचून काडली. आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताचे महिमेन भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवार्थे मुखांत देवान तुमकां आपोवणें दिलें. त्या पासत भावा भयणीनो, तुमी थीर रावा आनी आमचे लागची परगटणी वा पत्रां वरवीं तुमकां मेळ्ळेली संप्रदायाची शिकोवण सांबाळण धरा. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आनी आमचो इतलो मोग केल्लो आनी कुरपे वरवीं कळनांतली बुजवण आनी उत्तम भरवसो आमकां दिल्लो देव आमचो बाप, तुमच्या काळजांक धैर दिव आनी हर एक बरे करणेन आनी बरो उलोवण्यान तुमकां थीर करूं. देवाचे उतार हे देवाचे वडोकार. सर्वीस पुरान रसला सर्ग आनी संसार ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वीस पोरान रसला सर्गानी संसार ताचे तावन येता म्हाका आधार. सर्वीस पोरान रसला सर्गानी संसार ताचे तावन येता म्हाका आधार. हांव मुझे दोळे उबान पर्वतांक पळयता, थंय तावनय जाल्यार म्हाका आधार खंयसो. सर्वेस पुरान रसला सर्गानी संसार ताचे थावन येता म्हाका आधार. सर्वेस पुरान रसला Yeah.
कदियो सर्वेस पुराण माका धाडला हालेलुया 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 सर्वेश्वर तुमचे सवे आसू तुमचे सोवे आसू मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या 12 वर्सांत हांव न्हू रक्तस्रावचे पिडेन कश्टतली एक स्त्री आसली समार वैजांच्या हातांत पडोवन ती कश्टल्ली आनी आपणें आसतलें सगळें तिणें वखदाक करशिल्लें तरी कांय पुणी बरेंपण जोडच्या बदलाक तिणें पिडा सडस कन्न घेतिल्ली तिणें जेजू विशयांत आयकल्लें देखून लोकां जम्यांत रिगोवन ताज्या फाटल्यान ती गेली आनी ताचें आंग वस्तूर आपोडलें फकत ताचें आंग वस्तूर आपडीन जाल्यार हांव बरी जातलें म्हूण तिणें चिंतलें तक्षणच तिजी रक्ताची जर सुकली आनी आपली पिडा गुंजली म्हूण तिका जिवा भितर भोगलें देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आयसो विशय आमी नियाळ करचो जावन आसा मागणें आमकां भरवसो दिता आनी आमचो आजी रादो जिणयेन निराशपण भोगतेला पासत मागचें आमकां हरी एकल्या की आमचे जिणयेंत एक अनुभोग आसा हांव चिंतनांतल्या वेळार कितें आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत चड न्हू म्हणून घडल्या वेळार आदीं जावन ती एक रिवाज आसा सांत सालोर आसा आंगवण घालची बरें जाल्यार कारकोळ भेट दिवन आंगवण पारी करता म्हणून सालोर आसाक ते सांग आमी आंगयता ह्या आंगवण करता ती आंगवण आमी सडावत लोकांक फारी करूंक कारकोळ पूण शेतां येता देखून हरी एक पावटी आमकां कश्ट आयल्या वेळार पिडा शिडा आयल्या वेळार कश्ट आमी सरकारल्या वेळार आमकां एक वांटो आसा म्हणून आमचें थंय भरवसो आसा साल वर्स आमच्या मजती येता म्हणून आमी जाणा देखून कितलोसो लोक ह्या पूण शेताक तांचें आंगवण फारी करूंक येता आनी कितलोसो लोक साल वर्सच्या मजतीन बरेंपण मेळ्ळ्या उपरांत ताका अर्घां दिवंक हांगा येतात हांव आयल्या उपरांत सुमार जाण एक भुरगो पुरोच्या वर्सा अवचीत तरणाट भुरगो कामाक वेसो अवचीत मोटरसायकल तो स्कूटीर एक्सिडेंट जालें सगळें आंगाची ताजी कात गेल्ली चलोवंक जायनासलें व्हीलचेरार हांगा आयलो हांगा आंगवण केलें म्हज्या कडेन मागो सांग मागलें 3 म्हयन्यान बरो जावन पाटी येवन ताणें अर्घां मेटयली ताणें आंगवण पारी केली कित्याक सांगलो रेस जेजू कडेन विनंती केल्ली आमकां मेळटा म्हण आमकां हरेकलो भरवस हरेकल्या भरवसो आसा देखून आमकां कश्ट अनवर येतना आमी निराशपण भगनासतना देवाचेर बावडत दवरून भरवस दवरून मागणे मारी फात ताजे थंय कालतेपण आमी वेचें गरजेचें जावन आसून आयचो विसो आमकां विशय आमकां शिकयता आमकां हरी एकल्या की दुसरें आयचें पयलें वर्सा आमकां सांगता ते सगळें बरयल्या पत्रांत आमकां हरी एकल्या की बावडत्यांक देवान सोडवण जोडूंक विसल्यात ताजे सोडवेन वांटेली जावंक विसल्यात ताजे रक्ता कश्टा आनी खुर्सा मारिफा ताणें आमकां विसल्यात ते भाग आमकां फावो केला आमी स्विकार करया आयचें किर्तनाचीं उतरां किर्तन 120:1 सातवी वळ सगळ्या वायटांतले सर्वेश्वरा तूं म्हाका राखतलोय तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेश्वर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाल
हीं उतरां कंडीज तान भुजावन चीं जावन आसात केदना आमी देवाचे भरोसो दवरता वावरता दवरता देव मुझे सांगता आसल्यार कष्ट अनवरांत तो निवार करतलो हरये कडेन म्हाका राखतलो मुझे सांगता तो आसतलो आनी आयज तो वांजेल हे वांजेल आमी मस्त मोठी आयकलां रक्तस्रावाची स्त्री ते जिणेंत कितें घडलें आमी जाणावन मैजेच्या नियमशास्त्र प्रकार तांच्या काळार एक रक्तस्रावाची स्त्री ती अनक्लीन म्हळ्यार मेळी जावन आसली तिका देवमंदिरांत प्रवेश नातल्लो सिनेमागा वचोंक नातिल्लें तें आडवारलें मजेच्या नियमा प्रकार आनी कितेंय तिणें आपडलें तें मेळ जाता म्हूण सांगतले जुदेवाचे पातयेन ती जावन आसतली शिकोवण ती जावन आसतली आनी ती कितली वर्सां कश्टली 12 वर्सां 12 वर्सां ती कश्टार आसली आनी कश्टार मात नासली न्ही कितले दातेर मेळटात कितले वयस मेळटा सगळ्यांक ती गेल्ली आसले पयशे पुरो तिणें खर्च केल्ले तसल्या परिस्थिती आसली निराशी ती जाल्ली जाल्यार तिणें भरोसो सांडोंक ना जेजू विशयान तिणें आयकलें आनी तिणें रिस्क घाण गेली लोकांचो व्हडलो जमो वेतालो पाशार जातालो जाल्यार ती पाटी पळोवना तिणें रिस्क घाण गेलें भियोवना तिचो एकच भावार्थ जेजूचें वस्त्र हांव आपडलें हांव बरीं जातालें कसलो अखंड तिचो भावार्थ कसलो देवाचो तिचो भरवसो कसले कश्ट अनवर आयल्यार निराशी जायनासतना देदस्पोर जायनासतना इतलें दाखतर जातान कश्ट जाल्यार आनी समाजांत तिका तिरस्कार मेळ्ळ्यार तिचो भरवसो तिणें सांडोना ती आमकां इंग्लीश हांव शिकयता कसले परिस्थिती आमी आसल्यार देवाचेर भरवसो सांडचनासतना निराशी जायनासतना ताजेर विश्वास दवरून ताचो पाटलाव करून आमची आयची लितुर्जी आमकां आपोवन येता आयचें उतर आमकां देवाचें उतर प्रेरण दिता देखून मोगाचे न्हू ही रक्तस्रावाची स्त्री आमकां एक आदर्श जावन आसा आमी कसले कश्ट आसले कसल्या निराशपणान आसल्यार आमकां एक भरवसो आसा देवा मारी फात आमकां कितेंय करूंक शकता देव म्हणून तसलो भावार्थ धरूंक देव कितेंय आसा ती म्हण थंयसरलो विश्वास दवरून ताचो पाटलो करून आमकां आपोवणें मेळटा देखून मोगाच्यान तें आपोवणें स्विकार करया ती स्त्री ते लोकां समोर गेली जिजूल तिणें पळोवना तिचें वस्त्रां तिणें आपडलें आपडल्याच्यान ती बरी जाली ताजे उपरांत कितें करता आमी जाणा कित्याक तो जायर तसो एक बरें करून गेल्ल्या वयच्या वाटेर तो आसलो लोकांचो जमो आसलो पूण त्या स्त्रियेन खबर आयकोन तेजें वस्त्र तिणें आपोवन तिका येदो म्हजो कश्ट जाल्लें तें निवार तिका तें निवारलें कश्ट जावन भायर गेलें कंडी जावन तिचो भावार्थ अखंड जावन आसा तो आमकां प्रेरण जावन आसा तिजे बरी आसलो भरवसो आमचे थंय आसूं ती आमकां सदांच एक प्रेरण जावं दी हीं उतरां हें तिजी करणी आमकां एक आदर्श जावन दिसपडत्या जिवितांत आमी निराश जायनासतना कसले कश्टान वरां आयल्यार कश्टान वरां येनातले आमी कोणीय ना ह्या संवसारांत जी येतले हर एकले मनीस अस्क सैमाचे आमी जावन आसा कश्टान वरां आमकां येतात चिंतनांतले कडेन पिडा शेड येतात पर एक भुरगो आयलो 15 वर्सांचो कोणी चिंतूना ताका तो आतां एक वॉकार धरून वेता कित्या खातीर तो कसले एक कॅन्सराचे पिडेन वळवळटा पयशे जाण हांगा हाडना आयल्यान मागो देखून कोणीय चिंता ती एक आवय पळय आपल्या इस्कलाच्या भुरग्याक असली परिस्थिती म्हणून चिंता ती चिंतना पूण असलें घडता ह्या दिसांनी कसली पिडा केदां येता आमकां कळना आनी भयानक भिरांकूळ पिडा तडी येतात भरवसो आसना तडी कळना पर सिरवां घडली सगळत तांच्या विगार वरान शेअर केली 20 वर्सां जागी 22 वर्सांच्या भुरग्यांक बरें शिकपाक विचारलें एम ए करतलें आनी ताजे काय भरवसो आसलो आम बाचाव जातली पूण कितले लोकांनी मागणें केलें सगळ्यांनी थंयस हे आंगवण गेली जाल्यार एका वर्सा भितर तिचें कन्सर इतलें कठीण जावन आसलें ती बाचाव जावना देवाधीन जाली त्या कुटुंबाक कितें भगत कसलो देवा तें भरवसो दवरचो असलें घडयत समार घडतात आमच्या कुटुंबांनी तेवढी आमी तिके लागी जावंक पुरो आमच्या कुटुंबान जावना जावंक पुरो पूण कितें आमच्या समाजान घडचें ह्या कांय दिसांनी एक आवघड आमच्या तरणाट्यांनी वायट वाटे वचून तेवढी सडन डिसिजन घेवचे ह्या दिसांनी पेपरांनी जीव घात तरणाट्यांचे भुरग्यांचे युवा जाणांचे कसले परिस्थिती आसात त्या आवय बापायक तांकां इतलो भरवसो आसलो आमच्या भुरग्यांचेर कितलें बरें जायचें म्हणून तांकां मतीन आसलें पूण तें तरवटी निर्पळ जाता पूण तें जाल्यार थंयसर लेखाल्यार तांकां भुजवण जायची देवाचे भरवसो जायचे
ca hari ek le am azi matin dovariya hari ek asta nanvar asile naga magia sanu cha mazu din naga bore melondi tanso barvaso jiva ale urondi ani sadans jesu chi degion kursar am cha gat rumkola jesu chi degion am cha gat kasmane sasle am ka sonche vaad ukti gandela tatu jesu viswas dovno am so bavartan barvaso sanin astana sadans deva kalten jaun kalte pana am che magne sadans deva ko ubaran ko Deva amca falgurin magia, ani e curse in balidana, amca bol din undi, ani Jesus ce cura in regata azi amin sevtana, pe amca atmi gatai din undi, ani sadan sir vaita vikrante, amca nivar din undi magia. मुझा बाबणीनो मुझे आणि तुमचे बलिदान सर पदवीधरा देवा बापाक मानतात असलं जा म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमे आमच्या नेक्या भविष्याच्या दवा सर्वेश्वर म्हणून घे प्रीतीच्या बापा तुझ्या पुतान दरली जीवितची वाट आपली करून भगवान लोरेस जमिनीत वंपलेल्या गव्हांच्या कण्यावरी आपल्या जीवाची या संसारात पर्वा करीनासताना रक्त साक्षांच्या मरणावर मी मैमोहन झालो आणि पवित्रसभे सुभाम पीक देऊन पावलो या सुमनान आम्ही संसाराच्या सोडणे पसवत आमचे जीवित आता तुका भेटवून दिता जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्यावर वी सर्वेश्वर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आमची काळजा उभारोया सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिन वासूया करू फावो
सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्वद्वेदराने सासनाचा देवा सर्वकाळी आणि सर्वतय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो भाग्यवान लोरेस तुझ्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोन आणि आपले रगत वारून तुझी विचित पदवी दाखयली या परी तुका साक्षी दिवच्या आमकां तूं घट करताय आणि अशे आमच्या अस्कत कयेन ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवीं तुजे बोळ संपूर्ण येन परजळता देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी प्रितमेर निरंतरी तुझी स्तुती गायता बापा करोसून पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या आदडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्तची कूडू आणि रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि कायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासने कराराचें रगत पातकांचें मोक्षणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडा सा करात भावार्थ सगुण परगचूया सोम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरणता तुझे बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणसो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो म्हणून आनी चडोवचें कांस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूण रगत सवतलें आमा समेजता पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सुरेश्वरा अखे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवीत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा जेरळायजक आमच्या गोबळी बापा
आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगान वाढय. पुनर्जीवन पणसबर वस धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबणची काकुळत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मोळ पळोवन फोव कर. आमा समेस्तांची दाय कर म्हण आमी मागता. आमकां आमरे देवाचे माये सांगाती भगवंत झूज हे तिचो पती भगवंत धर्मता आनी सर काळें तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक कोणा सर पदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन म्हणूया. तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षिताव तशे आमचे पदकां बघस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन देऊ नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्त जेणे बरवशान अतिरेक्तलांक आमकां तुजे उधार काकुळतीन सोर पातकांतीन सुटयन सोर आकांदांती वाटय. कित्याक रसवडके पदवी आनी महिमा तुजे सस्नाच्या सस्ना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेवर म्हणून तिका शांतीन एक वटान सांबाळ. तुमची येता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक. समयाची शांती सदां काल तुमचे समय आसो तुमचे समय आसो. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमका शांती दे आमका शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सो कोणी काय ना पुरे माका
जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा, आम्ही घेतल्या प्रीती मोगाच्या जेवणावरवी भगवान लोरेसाच्या काळजा बरी आमची काळजा आमच्या दुर्बळ बाबणीच्या कश्टां आनी हाल उपद्रांक उघड आणि तांच्या गरजा पावंक आमच्या हात पांय सुटसुडीत कर. गरिबांचे आणि अनेक भक्तांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर आणि ह्या हक्कां पासत कस्त मरण लेगून ससू आमकां तयार कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आयची देवस्तुती सलोवन व्हेल्या दुपादगट्टे वाडेकारां देव बरें करूं. तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां कुमक केल्ल्या गायन मंडळीक देव बरें करूं. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सर्पोत वेदार देव बाप पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं. आमेन. पेज नंबर सोम्याची स्तुती करूया बुकान 155 155. Să-i diloi Cristo pasu Păr să-li chicti Am ca divu Zon diam ca Cristo Sursurai Aniti rasa Pavartantam cea Sfânt moga cercolo Tilerai Lăbdum să cric moga सा लोरे साक मागणे येसुते वनवातीरा सा लोरे सा तरना प्रायरस बवर्तकते कठिन कोस सुन जीव दिल्या आय कमचे कलते मागणे वर्त्या पतेणे आम्ही तुझे सरसिन आयल्या जीव बवर्त तीर बरवस देवा सुनाने आमच्या पेल्यास मोगो मोगा आमला सोंदी आमच्या बेसार सरिसा निस्कळपण आमचे ते परसळ शेंकर आमच्या सर्वज्ञ आणि संसारी वडिलांनी खालतेपण आम्ही दाखवशेंकर दुखभया दक्या पिढेशे आणि कष्टांवरां असलेल्या आमच्या संदर्भाप्रमाणे आम्ही पावशेंकर अनवडत्या आणि बवडतान शेळल्या संगीत सुरुस्वाड आणि देवाचे वळख मळाशेंकर तुझ्या बळाने देवाचे राज संसारात विस्तारून दे आमच्या पुण्यात्म्याच्या सर्गत जाई तू आमकां पाव प्रत्येक जाव. आमचे वैयक्तिक गरजो कुटुंबाचे गरजो उडा सोडया प्रत्येक जावन आमचे कुटुंबाचे संदे परगांवांत काम करनासात कुटुंबा खातीर तांचोय उडास काडया तांच्या खातीर मागया आनी सोर पिडेस्तांक कश्ट अनवरान आसल्यांक सांगची मजत आमी मागया. शिकी भगे मरण मरण सरकार तुझे संगता ससना देवा होकर सुनचे भाग आमका सुमेस्तांग फवो कर. आमें. आमच्या पासुरगींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता
तशें आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सालो रे स्मार्ती रामा पासोत विनाती क्रिस्तच्या बसण्यात आमी पावसांच्या काती प्रार्थुया. येसर पदवीधार देवा, भगवान लोरे सान आपल्या आवळवणाच्या उज्याचेर जैत वर्षें तुवें केलें, आमच्या अवगुणाचे केण आमी पालवशे कर म्हण आमी लाले येवन मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमच्या सवे रावूं आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमच्या भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट वरूं. तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दी. सर्पोदार दे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वसून यात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सोम्याच्या स्तुती करियान बुकांत पान नंबर 158 158. भाग्यवंतलो रे सा आमा बसो विनती कर. भाग्यवंतचे कुरवे निवार आमका आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे पवित्रात्म्याचे नावे आमेन.